चल्लां फोंडा वचपाक. तुमी लास्ट व्लॉगान पळयलां आसतलें. लास्ट मे बी तेच्या पयलीं वॉटरफॉलार गेल्लें हांव आनी सँडल स्लिपर जे आसा म्हाजे व्हांवोन गेल्लें. म्हाजें म्हटलें आमच्या फॅमिलींतले कोणाचें तरी आशिल्लें, सो म्हाका तें बरें दिसना. मिन्स ती सोदताली मागीर येवन एक पेर खंय गेलो स्लिपराचो. सो हांव पयलीं ओगी रावलें, पूण मागीर म्हाका फटींगपणां सांगपाक आवडना. सो हांवें मागीर सांगलें की हांव वॉटरफॉलार घालून गेल्लें. वॉटरफॉलार म्हटल्यार आमी अळमी हाडपाक गेलीं, सोदपाक गेलीं. सो तेन्ना ते पांय हांवें वयर काडलो तेन्ना तो पांयांतलें म्हाजें चप्पल सुटलें आनी व्हांवोन गेलें. हांवें ट्राय केलें पूण मेळोना. सो आतां हांव वयता मार्केटान 2 स्लिपरां हाडपाक. एक तें आनी एक आमकां फाटल्यान दवरपाक जाय पडटा सगळीं तुटल्यांक डेली युजाची. सो 2 स्लिपरां घेवन येता आनी पळोवया कितें मेळटा तें. आनी तुमकां फाटल्या व्लॉगान हेंवूय पळयलां आसतलें तुमी, कॉलर रडटालो तोवूय दाखयता प्लेस खंय रडटालो तो. आवाज येतालो पळया तो रातचो कळना खंय प्लेस ती. हांव तुमकां दाखयता आतां कशी आसा ती प्लेस. सो वाट बरीच लांब आसा ती. आतां गाडयेन म्हणून पळयतली तुमकां हांव ते क्लिप्स काडटा ते एक 10 सेकंदाचे मे बी आसपाक शकता. सो तितलें कळना आमी कितली वॉकिंगेक वयता. सो बरीच वाट आसा 15 मिनटांची. सो आमी बरी 10 मिनटां चल्लेली, 10-15 मिनटां तेन्ना ती प्लेस येयली. तो कॉलर रडटालो ती एक हांगा फुडें. हें सुद्दां चलत हांगा पावतना म्हाका आवाज येवपाक लागलेलो, तरी हांवें मिस्टराक म्हणून कॉलर रडटा म्हणून. मागीर हांगा जेन्ना तो फुडें पयला आसतलें चडशें हांव व्हिडियो काडटा ते पळय हांगा पावतकीर हांव अशें तें सर्कल कशें दिसता लायटीन सारकें. ते पळय हें हांगासरल्यान हांव शूट करपाक लागता. सो तेन्ना प्लेस ती हांगा रानान हांगा कॉलर रडटालो. आनी जेन्ना आमी ह्या प्लेसीर पावली न्हू सारको कानार पडपाक लागलो आवाज. इतलो तेंकोन सामको हांगाच खंय तरी आशिल्लो कॉलर. I found no ब्लैक कलर में चाहिए 7 नंबर. ब्लू कलर दिया था ना आपको, 2 चाहिए. अरे ब्लैक में चाहिए 7 नंबर. ब्लैक में देखो ना मिलेगा. और एक चाहिए मुझे 10 सॉरी आनी एक 10 नंबर म्हाका जाय सेम. पळोवया मेळटा जाल्यार. आनी सँडल्स बरी आसा हांगा पळयात. शूड आय ट्राय वन? ट्राय करूं दीस. ही बरी अशी चलपाक काट्याची. कितले पळोवया हांकां. ल्हान भुरग्यांची बीन बरी आसा चपलां हांगा. पांयांच्या कांय पयरूच हाडलां आसूं. म्हाजें पळयात ब्लॅक कलर हांवें मार्केटानूच घेतलेलें. सो मार्केटान बरी बरी सँडलां आसता. ती वायट ब्रावन सगळीं बरी दिसता. ती वयली 1-2 लायनी बरी दिसता सगळ्यो. सब रखता है. आपको कितना चाहिए? अरे ये हो गया ना. क्या हो गया? अच्छा वाला फ्रेश नहीं है. कितना चाहिए? 1 डजन 1 किलो. हांव पावलें घरा आनी वाटेर रावना. फक्त एक बारीकशें स्टोरान गेल्लें हांव. थंय मातशें सामान घेतलें. फोव घेवपा आशिल्लें म्हाका. सदां उठून चपाती खावपाक येता वाज. आनी पावूय खावपाक पाव बीन बरें न्हू चड खाल्यार. सो कितें म्हणून म्हटलें आतां फोव घेवया. गोडाचे फोव म्हाका आवडटा आनी हांव हेंचूय खाता. सो पळयात हांवें हाडल्या मॅगी
फोव, टूथपेस्ट, हे 2 बिस्किटे पुढे घेतले, माय फेवरेट. आणि हे तुम्ही पहिलाच आसतले घेतलेले पयलीं. हेल्मेटाचे बास्केट तयार केला कशें. आणि हे खाजूर घेतले हांवें 50 रुपयाचे. आणि आंबे माय ऑल टायम फेवरेट. दवरुया हांगा. हे पळय हांव काल घालून गेल्ले तीच सायज हाडला हांवें परत, सेम सायज. आतां एक 80चे काम उरलां म्हागेलें. 80क सांगलेलें हांवें स्कुलांतल्यान येता म्हटलें हांव ती गाडी काडून दवरता. हांवें ती वयर दवरल्या गाडयो. ते कांय 3 गाडी हाडलेल्यो. एक ती सकाळी पयली आसता तुमी ना पळोवना. ट्रॅक्टर एक हाडलेलो, एक व्हडली एक गाडी हाडलेली ती फाटलीच. आनी खूब जाण घेवन अशे फुटपाथार बसताले. व्हडली अशी त्यो तेंचेर उबे रावले सुद्दां ती गाडयो कांय जायना. सो ती एक घेतली. आनी म्हाका तो ट्रक एक आवडलेलो. सो वांगडाच हांवें ताका 850 रुपयाचे एक्सपेन्स केल्ले. 3 गाडयो हाडलेल्यो. पूण ताका हांवें ती मातशी त्या दिसा खेळपाक दिली तितली. आनी मागीर काडून दवरली. बेश्टें म्हणलें काडून सगळ्यो कित्याक पातळून दवरपाक. आनी खेळो काय ना मोडून घालता. सो तो आतां कालच्यान लागला फाटीं. काल तेणें एक ट्रक काडलो खेळपाक. ट्रक दवरी म्हणपा लागलो. मागीर ट्रॅक्टर काडलो. आनी आतां तो राती सांगून गेल्लो म्हाका. राती सांगलेलें तेणें आपूण स्कुलाक वयतलो पूण आपल्याक येवचे पयलीं आपल्याक ती गाडी काडलेली जाय. सो ती आतां काडटा हांव पयलीं आनी तुमकांय बीन दाखयता पळयात गाडी. ट्रॅक्टर आनी ताका हें लावपाचें आसा हांगा. हो ट्रॅक्टर म्हाका खूब आवडलो. आनी मागीर म्हटलें कांय खंयचो घेवपाचो कांय कळना. सो 3य घेवन सोडलें हांवें. आनी ही पळया गाडी वयर आसा थंय. सो ती वयली गाडी काडटा हांव आतां. हो पळयात ट्रक. आनी ही गाडी व्हडली. ही पळयात गाडी. तिजेर उबे रावल्यार सुद्दां ही गाडी कांय जायना. सो आतां तो आपल्याक ही गाडी काडूंक जाय तेणें. आतां हे गाडयो काडून दवरुया परत्यो पिशवेन. गाडी ही आतां हांव लिपोवन दवरितलें खंय येवचे पयलीं. आनी पळोवया ताका याद जाता काय ना ती विचारता काय ना स्कुलांतल्यान येतकीर. सांगता ही स्टिकर आसा ती काडू नाका रे, काडू नाका म्हळ्यार तें ट्रकाचे स्टिकर काडले. म्हाका आवडना तसले केल्ले. आतां खंय स्टिकर बिकर हात लावं नाका. खेळटा जाल्यार खेळ पूण ना स्टिकराक काडून उडयता. लेट्स हायड दिस कार हियर. लिपोवन दवरया अशी. आनी 80 विचारता जाल्यार पळोवया. आनी 80ची खेळणी पळयात हांगा क्रेट भरलेली आसा पोना. काय 80चो टायम जाल्लो आसा आनी हांव वयता तो 80 काडपा स्कुलान. पळोवया 80ची रिएक्शन. गाडी हांवें काडून दवरल्या लिपोवन. याद जाता काय ना ती ताका. कितें मेळ्ळें खंय रे खंय कितें मेळ्ळें. तूं गेलें तें खंयी काडून उडयता तें आसूं आतां तें नाका यो या. सो आमी पावलीं घरा. आनी 80ची कंप्लेन येयली. आयज खूब दिसांनी गेलो न्हू तो. सो आयज 80 रडटालो. कित्याक रडटा रे 80 तूं आं. सो एक पेरेंट सांगपा लागली आयज सामकी रड धरलेली खंय 80. उदकान नाचो पयली युनिफॉर्म काड यो. अरे यो लोळो नाका युनिफॉर्म. तेका आतां खंयचो ट्रॅक्टर तूं गेलो. पयली कपडे काड पयली यो. स्कुलान वयतलो काय ना सांग म्हाका. व्हडली गाडी फक्त गाडयो पळोवपा तुगे अभ्यास करूं नाका. हांगा यो. थंय चल पोना थंय चल. यो काडमुय यो भायर. तुका 2 सुंगटां बारकेली आनी एक तें कितें तें दोडयारो कितें म्हणटा तेका कसली तरी तें हे 2 तुका हितूतली फक्त 2 नाल्यार 3.
आणि हितूतलो एक तुका हय की तूं करता पळय पळय हांव फोडटा राव दी कूक न्हू रे मॅगी शटअप सुकी सुकी मॅगी आनी खावपाक तर हितून घालता हांगा पडले पॅकेट हाडचे पडले आतां 20 रुपयांचे 15चे पावना आमकां सुकीत मॅगी खावपा जाय तुका इतली शट आप कोणाचे तोंडारूच येयली हेच्याच्या तोंडारूच येयली मॅगी पळोवन दी सॉस घाली आयलें गरम लागत